आवय गे मोडलो दिसता कोण म्हजी आवय तुमका सांगता सामकी भयंकर अभ्यास कितलो वेळ केल्यार तिका कांयच फरक पडना पूण फक्त 5 मिनिटां मात तो मोबाईल हांवें हातान घेवनी सगळे घरूच न्हय पुराय म्हापशे माथ्यार घेतली आनी मागीर पुराण सुरू हांगा तो मेल्ल्या सगळ्यांक माणकुल्या आद्या किल्लेकराचो माय मोगाचो नमस्कार हांव म्हापशेच्या सारस्वत विद्यालयात शिकता माझी आई बाबा आणि शिक्षक म्हाका समजयतना सदांच एक गजाल सांगतात बाय पळय हो मोबाईल आणि सोशल मिडिया जितली बरी तितलीच वायट पूण आमचेर ती भुरळ घालतात आमकां सत्य कडल्यान पयस आनी काल्पनीक जगात व्हरता एलिस इन वंडरलँड सारके सोशल मिडियाचेर आसता ते हांव सगळेंच वायट म्हणना पूण आमचो स्वभावच बरें सोडून वायटा फाटल्यान धांवपाचो आनी हांगाय आमी तेच करतात बरें सोडून वायट वरांची वरां पळयतात कांय लोक म्हणटात सोशल मिडिया वयल्यान पयशे कमोव येतात खंय तुमी म्हाका सांगा आमचे हे वय कमोवपाचे काय बरो अभ्यास करून बरें करियर करपाचे फाटल्या दिसांनी पेपरार एक खबर वाचिल्ली इस्रोन काम करपी मुखेल वैज्ञानिकाक म्हयन्याक 2 लाख रुपया पगार पूण सोशल मिडियाचेर आपले बुरशे व्हिडिओ घालपी एका चलयेक खंय म्हयन्याक 4 लाख रुपया मेळटात केदी व्हडली अधोगती ही सोशल मिडिया म्हळ्यार मायावी संसार 90% फट आनी 10% सत आमी त्या फटीक भुलतात आनी आपल्या जिविताची दैना करून घेतात अजापाची गजाल म्हळ्यार हे सगळे फुकट कशे दिसता पूण सौभाग्यानो त्या खातीर मोबायलाक रिचार्ज करचे पडटा वरांची वरां वेळ फुकट घालोवचो पडटा आनी आमकां दिसता आमकां थोडी बामणरी घेवन जाता म्हणून पण खऱ्या अर्थान आमचो वेळ आमचे पयशे आनी सगळ्यात व्हडलें आमचें भुरगेपण ह्या सोशल मिडिया खावपाक लागल्या तुमीच म्हाका सांगात आज कितले भुरगे मनाचे तुमकां खेळटना दिसता जो तो ह्या सोशल मिडियाचेर शाणिल्लो आसता फक्त ल्हान भुरग्यांकूच न्हय तर ही सोशल मिडिया सगळ्यांकूच आपल्या जाळ्यात ओडूंक लागल्या ना अभ्यासाचे भान ना खाणाचे ना भलायकेचे आमी पाशाणी फातर कशे भावना शून्य जाल्या नाती सुद्दां विसरपाक लागल्यात ते दिसा आमचो कोंकणी सर वर्गान एक गजाल सांगतालो पयलीं खंय रासवळ घरांनी आशिल्ली म्हळ्यार काका काकी आजो आजी आई बाबा सगळीं एकठांय रावतालीं मागीर न्यूक्लियर फॅमिली आयली आवय बापूय आनी भुरगीं आनी आतां खंय मोबायल फॅमिली आयल्या हांव आनी म्हजो मोबायल संवसाराचें म्हाका कांयच पडिल्लें ना अजुनूय उशीर जावंक ना आमचें भुरगेपण पुरायपणान सांगच्या पयलींच